बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. पोमुकचे इष्टनो तुमक सुमेस्तांग कर्मेलिती याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. देवसो उत्र सुनियाळ कार्मेल प्रेरण या कार्याक स्वागत. ऑगस्ट महिन्याची 7 तारीख सध्या काळाच्या 18व्या हप्त्याचो सोनवार. आज आम्ही एक कर्मेलिती याजक त्रापानिसो सा आल्बर्ट हासो उडास आम्ही काढता. 1240 इसवेन जल्मलो तो ऑगस्टच्या 7 तारखेर 1307 इसवेंत इटलींत अंतरता. आमचो नियाळ पहिले वाचपाचेर आम्ही करतले. आयचे वाचप आसा द्वितीनियम ग्रंथ अध्याय 6 वळी 4 ते 13 पर्यंत. मोइजे लोका लागी म्हणालो, ऐक इस्रायेला, सर्वेस्पोर एकलोच आमचो देव. सगळ्या तुझ्या काळजान, सगळ्या तुझ्या आत्म्यान, सगळे तुझे सत्तेन सर्वेस्परा तुझ्या देवाचो मोग कर. ही आज हांव तुका फरमायता ती उतरां तुझ्या काळजान कोंचोन दवर. तुझ्या भुरग्यांक ती परत परत सांग. तूं घरांत बसून आसतना वा वाटेर चलोन आसतना, तूं न्हिदतना वा उठतना ती तांकां सांग. ती तुझ्या हाताक एक कुणा कशी बांद आनी तुझ्या कपलाचेर एक शृंगार कसो उमकळाय. तुझ्या घरच्या दारवंताचेर आनी शेरांच्या दारवंट्यांचेर ती बरोवन घाल. सर्वेस्पोर आपूण तुका दितलो म्हूण ताणें तुज्या पुर्वजांक आब्रामाक, इजाकाक, जाकोबाक बसयल्या देशांत तुका व्हरतलो तेन्ना, म्हणजे तुवें बांदूंक नातलेलीं व्हड आनी सोबीत शेरां, तुवें पुजावंक नातलेल्या वस्तूंनी भरलेलीं घरां, तुवें कोणूंक नातलेल्यो बांयो, तुवें रोवंक नातलेले दाकाचे आनी जैतुनाचे मळे आसलेल्या देशांत तुका व्हरतलो तेन्ना, तूं थंय खावन दादोशी जातलोय तेन्ना तुका इजिप्तांतलो गुलामपणाच्या घरांतलो सडयल्ल्या सर्वेस्पराक विसरनाशें सत्राय घे. सर्वेस्परा तुज्या देवाक भियोन चल, ताची सेवा कर, ताच्या नांवान सोपत घे. देवाचें उतर हें देवाचे उपकार. भोवन आनी भणीनो, काल ह्या पुस्तका विशयंत जेराल विवर दिता आसतना जनरल इंट्रोडक्शन हांवें म्हणलें ह्या पुस्तकाक दुसरो कायदो म्हणटात म्हूण, सेकंड लॉ. आनी कारण कितें म्हूण आमी समजोल्या. देवान दुसरो खंयचोय कायदो दिवना, पूण ह्या बायबलांतल्या द्वितीनियम पुस्तकाच्या की पयलेच्या 4 पुस्तकांनी सांगलेल्यो संगती हांगा परत्यान सांगल्यात देखून ह्या पुस्तकाक दुसरो कायदो म्हूण नांव आयलां. आनी तेंच आज आमी हांगासर पळयता. निर्गमन ग्रंथांत आमी पळयलें, देवान मोइजेक उपादेश दिल्ले. मोइजेक म्हळ्यार मोइजेक मात्र न्ही, मोइजे मुखांतर इस्रायल परजक.
आनी तांतलो पयलो उपादेश आसा एका निजा देवाक मान दी. आनी तोच उपादेश आज दुसऱ्याच उतरांनी मोइजे इस्रायल लोकांक सांगते आसा. पळयात तांची उतरां आनी हांगाची उतरां एकच लेख नात, पूण विशय एकच. खंयचो तो? एका निजा देवाक मान दी. एक याजकांचो ग्रूप आसा, आमचो कर्मेलीत याजकांचो वॉट्सअप ग्रूप. आनी त्या ग्रुपांत आदल्या हप्त्यांत एक चर्चा चल्ली. चर्चा खंयची गी म्हळ्यार देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग. थोडे देवाचो मोग पयलो म्हणून वाद मांडूंक लागले, तर हेर थोडे पेल्याचो मोग पयले म्हूण सांगूंक लागले. आतां आमचे मोतीन ती थोडे पोटी असलें सवाल उदेलां जावंक पुरो. देवाचो मोग पयलो गी वा पेल्याचो मोग पयलो? पेल्याच्या मोगा मुखांतर देवाचो मोग करचो गी वा पयलें देवाचो मोग करन ताचो फळ जावन पेल्याचो मोग करचो? एक आपुरबायचो विशय आमी वाद मांडयेत. आनी हांव चिंतां ह्या एका सवालाक आयच्या वाचपांत आमकां सारकी जाप मेळटा म्हूण. समजून घेवंक प्रयत्न करया. पळय, मोइजे म्हणालो, आयक इस्रायेला, सर्वेस्पोर एकलोच आमचो देव. एकलोच देव, दुसरो देव ना. आमी तेग देवांक आराधन करिना. पवित्र त्रित्वेचेर आमी भावार्थ दवरता जाल्यार थंय तेग देव नात, बगार देव एकच, ताचे थंय तेग व्यक्ती. आनी उपरांत हांवें सांगलेले प्रमाणे देवान दिल्लो पयलो उपादेश दुसऱ्याच उतरांनी हांगासर उतरायला वा सांगला. कशें तें? सगळे तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळे तुजे सक्तेन सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग कर. आनी हिंच उतरां जेजूनी उल्लेख केल्लीं आसात. खंयसर? मातेवाचो वांचेल अध्याय 20:2 बोळ 30:7. कितें जालें? जेजून साधुसेवांचें तोंड दांपयलें म्हणून साधुसेवेक सवाल घेवन आयिल्ले. कोणा विशयंत? जिवंतपणा विशयन. एकल्याक एक बायल आसली, ती भुरगीं नासतना मेली. ती न्ही, तो मेलो. तेन्ना ती बायल कोणाची जातली गे म्हूण. आनी उपरांत तांणी सवाल केल्लें, पुनर्जिवंतपणांत ती कोणाची बायल जातली गे म्हूण. ताचे उपरांतलें वाचप, जेजून साधुसेवांचें तोंड दांपयलें म्हूण आयकून फारिजेव सांगाता मेळ्ळे आनी तांचे मदल्या एकल्यान जेजूक पारखुंच्या इराद्यान अशें सवाल केलें, मेस्त्री, नियमशास्त्राचो अति व्हरतो उपादेश खंयचो? तेन्ना जेजून जाप दिली. आनी ताणें जाप दितना आज आमी नियाळकरच्या वाचपाचीं उतरां उल्लेख केलीं. कितें म्हणालो तो? सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान आनी सगळ्या तुज्या मनान सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग कर. तींच उतरां आयच्या पयल्या वाचपांत आसात. द्वितीनियम पुस्तकांतलीं उतरां जेजून उल्लेख करन त्या फारिजेवाचेंय तोंड दांपयल्लें.
तर मग भाऊ न्हू भयणीनो, सगळ्या तुझ्या काळजान, सगळ्या तुझ्या आत्म्यान, सगळे तुझे सत्तेन सर्वेस्परा तुझ्या देवाचो मोग कर म्हळ्यार देवाक सोडून दुसऱ्या कोणाकी आमचे थंय जागो ना. आमच्या काळजांत, आमच्या आत्म्यांत आनी आमच्या सत्तेंत कोण आसूंक जाय? देव आनी देव मात्र. न्हय तुजें कुटुंब, न्हय तुजी बायल, न्हय तुजो घोव, न्हय तुजीं भुरगीं, न्हय तुजो जागो, न्हय तुजें काम, न्हय तुजे पयशे, कांयच न्हय. कोण आसूंक जाय? देव मात्र. देव मात्र. तेंच देवाचें उतर म्हणटा पळया, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळे तुजे सत्तेन सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग कर. पळया, आमी वस्तू हाडटा, इलेक्ट्रॉनिक्स अंगडीत. ती वस्तू हाडिल्ल्या वेळार तांतूं एक मॅन्युअल म्हणून मेळटा. तुमी एक नवें मोबायल घेतलें जाल्यार त्या मोबायलाच्या बॉक्सांत मोबायला सांगात एक बूक आसता. आनी त्या बुकांत, त्या मोबायलांत कसले सक्कड संगती आसात, ते मोबायल कशें ऑपरेट करचें, हें सक्कड त्या बुकांत बरोवन आसा. कितें करीचें, कितें करी नजो, कितलो वेळ चार्ज करीचे, कशें सिम घालीचें, कशें मोबायल एक्टिवेट करीचे, हें सक्कड तांतूं बरोवन आसता. ह्या सक्कड रुली पैकी एक रूल प्रमुख जाता. ती खंयची म्हणून म्हाका सांगूंक जायना, कित्याक म्हळ्यार हर एका वस्तूक ताका ताची म्हणली एक रूल आसा. तशेंच चिंत्या, हे मनशाचो जीव एक मिशीन म्हणून घेतलें जाल्यार, एक मोबायल म्हणून घेतलें जाल्यार, आनी ह्या मिशिनाक मेळच्या मॅन्युअलांत म्हणजे रुली रेग्रेंच्या बुकांत पयली रूल खंयची? सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळे तुजे सत्तेन सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग कर. पयले हो उपादेश फॉलो कर आनी उपरांत मनशा तुजें मिशीन सुरू कर. मनशाचो जीव, मनशाचें जिवीत एक मिशीन म्हणून आमी चिंतलें जाल्यार पयलें कितें करीचें? आमी हो उपादेश पाळीचे. सगळे आमच्या काळजान, सगळे आमच्या आत्म्यान, सगळे आमचे सत्तेन देवाचो मोग कर. आनी उपरांत मात्र मिशीन सुरू कर. खंयचें मिशीन? मनशा जिवाचें. आता केन्ना आमी देवाचो सगळ्या काळजान, सगळ्या आत्म्यान, सगळ्या सत्तेन मोग करता, तेन्ना कितें जाता? तूं तुज्या बायलेचो खऱ्यान मोग करताय. तूं तुज्या न्हवऱ्याचो बऱ्यान मोग करताय. तूं तुज्या भुरग्यांचो प्रामाणीकपणान मोग करताय. आनी तुज्या शेजाऱ्यांचो, मात्र न्ही तुज्या वैरींचो सयत तूं मोग करताय. कित्याक? तुज्या काळजांत मोग मात्र आसा सोडून दुसरें कांयच ना. तुज्या काळजांत मोग मात्र आसा सोडून दुसरें कितेंच ना. कित्याक? देव जावन आसा मोग. गॉड इज लव. त्या देखून त्या देवाचो तूं तुज्या सगळ्या काळजान, सगळ्या सत्तेन, सगळ्या मनान मोग करताय देखून तुजे थंय मोग मात्र आसा, दुसरें कांय ना. तर हो मोसोरू, फारीकपणू, जिद्द, राग, हगे, कामुकपण हें पुरा खंय थावन आयलें? तें खंय थावन येवना. देवाचो मोग तुज्या काळजांत ना देखून तें आयलां.
सगळ्या काळजान, सगळ्या सक्तेन, सगळ्या मनान तू देवाचो मोग करिनाय देखून तुझ्या काळजांत मोग ना देखून या संगतीन येवन थंयसर बिडार केला. जे काळीज देवाचो मोग करी जे असले करना देखून थंयसर आज राग भरला. पळया, जर तुझ्या काळजांत देवाचो मोग फुल्ल बरो नासलो जाल्यार थंयसर रागाक, मोसराक, हग्याक, जिद्दाक जागो आसुल्ले? जागो ना. तुझ्या काळजांत देवाचो मोग ना देखून संपूर्ण रितीन तुझें काळीज, तुझें मन, तुजी सकत देवाच्या मोगान बरोवना देखून तेणे इडे आसा, तेणे जागो आसा देखून उरले सकट थंयसर रिकतात. मोसोरो, राग, जिद्द, हगे सकट. त्या देखून मुखार भाऊन निबडीनो फातका वयर जैत वरचें म्हळ्यार फातका विरोध झुजचें न्ही. आमी जायते पोटी सूख चिंता. फातका विरोध झुजचें म्हळ्यार वा फातक पयस करचें म्हळ्यार फातका विरोध झुजचें म्हूण न्हय. फातका विरोध झुजचें जाल्यार कितें करीचें? पयलें तुवें मोग करीचें. कोणाचो? देवाचो. तुजें काळीज देवाच्या मोगान बोर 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 आनी तेन्ना आपापींत तुज्या काळजांत असो राग, मोसोरो, हगें, जिद्द पुरा पयस वेता. पयस वेता. सिंपल लॉजीक. चिंत्या, एक चेडू एका व्यक्ती लागीं मोगार पडलो. तो व्यक्ती तितलो बरो मनीस न्हय, तितलो गुणेस्त न्हय आनी ताच्या कुटुंबाची त्या चल्यातावन पयस रावंक जायतें समजयतात. पूण ही चली आयकना. चली आयकना. आनी उपरांत ह्या चलयेक आनी एकलो बरो गुणेस्त व्यक्ती मेळटा, ताचो मोग करचो व्यक्ती. आनी तेन्ना कितें जाता? ही चली ह्या पयलींच्या चल्याक सोडून ह्या दुसऱ्या चल्याक वेंगता. कित्याक म्हळ्यार त्या दुसऱ्या चल्या थंय आसचो मोग, ताचे गुण, ताचे शेगूण, ताचें बरेंपण ह्या पयलींच्या व्यक्ती थंय आसल्या मोगाक तिरस्कार करून वा ताका सांडून ह्या व्यक्ती थंय एट्रॅक्ट करता. तशेंच आमच्या आत्मीक जिवितांत आमी देवान नाका म्हूण सांगलेल्या संगतीक येदोळ धरना सावन कशें त्या चलयेच्या आवय बापायनी नाका म्हूण सांगलेल्या चल्याक त्या चलयेन घट्ट धरलां गे, तशेंच आमच्या जिवितांत देवान नाका म्हूण सांगलेल्यो संगती, जावं पुरो पयशे, जावं पुरो अधिकार, जावं पुरो फातक, जावं पुरो आमची अस्कतकायी, राग, जिद्द, हगें, कामुकपण, हाका आमी घट्ट धरना सावन आनी आमी चिंताव तेंत आमचें सर्वस्व म्हूण. पूण केन्ना आमी देवाचो मोग समजून त्या मोगाक वेंगता तेन्ना आमी पयलें सर्वस्व म्हूण चिंतून घट्ट धरल्या संगतीक आपापींच सोडता. हांगासर सा आगोस्तिनाचें जिवीत उल्लेख करचें बारीच गरजेचें. आज आगोस्तीन व्हडलो सांत, पूण पयलीं ताचें जिवीत कशें जावन आसलें? तो बाजी सांत जावन आसलो. व्हडलो सांत आनी बाजी सांत मनशाक जायतो व्यत्यास आसा. तूं खंयची एक सांत सायबा म्हणटा आमी न्ही गे. तशेंच तो पयशे फाटल्यान धांवलो, तो चेडवां फाटल्यान धांवलो, अनैतीक संबंद ताका आसलो,
पूण केन्ना देवाचो मोग तो समजून घेता की प्रत्येक जावन ताच्या आवयच्या मागण्या उपरांत मागण्या मरिफात आनी उपरांत तो म्हणटा ओ ब्युटी लेट हॅव आय लव्ड यू. देवा कितलो लेट जावन तुजो हांवें मोग केलो, कितलो लेट जावन तुका हांव समजलो आनी आतां उरलें सक्कड हांव वेस्ट म्हूण चिंता. तशेंच घडटा आमच्या जिवितांत मोगाळ भवन आनी भयणीनो. त्या देखून तुका पातका वयर जैत जोडजे, तुज्या अस्कतकायेचेर तुका जैत जोडजे जाल्यार पयलें कितें कर, तुजें काळीज, तुजें मन, तुजी सकत देवाच्या मोगान भर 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 टायट जावन दी. हावसफूल, हार्टफूल जावन दी. कशें आमी हावसफूल शो म्हणटा गे तशें तुजें हार्टफूल जावन दी. आनी एक आपुरबायेचें लिसांव हांगासर आसा मोगाळ भवन आनी भयणीनो. म्हणजे कितें म्हणटा, आज हांव तुका फरमायता तीं उतरां तुज्या काळजांत कोंचोवन दवर, तुज्या भुरग्यांक तीं परत परत सांग. तुज्या भुरग्यांक तीं परत परत सांग. तुज्या हाताक एक कुणा कशी बांद, तुज्या कपलाचेर एक शृंगार कसो उमकळाय, तुज्या घरच्या दारवंताचेर ती बरोवन घाल. आमच्या घरांनी आमी सोबीत वर्डिंग्स उमकळायता न्ही 8 पीस. आनी आज मोयजे म्हणटा तुज्या घरार तेणें उमकळाय. कितें उमकळाय? ही उतरां. आमी जायते फावटी टी शर्ट घालता, टी शर्ट, आनी टी शर्टार थोडीं उतरां बरयल्लीं आसतात. आनी थोडे फावटी ती उतरां इतलीं ही आसात की ती आमकां मॅच जायनात. आमकां क्रिस्तांवांनी घालची तसलीं टी शर्टां न्हय ती. टी शर्ट तूं घाल, पूण त्या टी शर्टार बरयलेलीं उतरां. बरयलेलीं उतरां. पळया कसलीं उतरां आमी उलोवंक जाय, कसलीं उतरां आमच्या मोतींत आसूंक जाय, कसलीं उतरां आमच्या कंप्युटराच्या स्क्रिनार आसूंक जाय, वा घरांनी आसूंक जाय, वा आमी न्हेसच्या वस्त्रांत आसूंक जाय. म्हणजे म्हणटा हिंच सर्वेस्पोर एकलोच तुजो देव आनी त्या देवाचो सगळ्या काळजान, सगळ्या आत्म्यान, सगळ्या सक्तेन तूं मोग कर. जेजूनी सांगलेलें तेंच न्ही मोगाळ भवन आनी भयणीनो. पयलें सोदा तुमी सर्गीचें राज आनी उपरांत सोर वस्तू तुमकां मेळटल्यो म्हूण. आनी तो व्हडांक उद्देशून म्हणटा तुज्या भुरग्यांक ती परत परत सांग. भवन आनी भयणीनो, आमकां वडिलांक, आवय बापायक एक व्हडली जबाबदारी आसा. आमच्या भुरग्यांक ती शिकोवंक. शिकचे जाल्यार कितें करीचें? पयलें ती उतरां तुज्या काळजांत कोंचोवन दवर म्हणटा तो. पयलें तूं पाड आनी उपरांत भुरग्यांक शिकय. 2 गणितां तुमचे मुखार दवरूंक आशेता. ही कुटामो क्रिस्तांवचें लंडनाक शिफ्ट जाला. लंडन गेल्यान ती हांगा आसली. हांव चिंता बेंगलोर गी कोडयाळ गी म्हाका सारकें कळीत ना, पूण हांगा तावन ती लंडनाक शिफ्ट जाल्यान. आनी ती स्त्री म्हाका वॉट्सॅपार मेसेज कर म्हणटा, फादर आमी अशें हांगा पावले हांव लंडनाक, आनी गांवांत आसले बरी हांगा कॅटेकिजम ना, इस्कॉलांतय कांय शिकयनात, आयताराचेंय जायना. ते देखून म्हाका भुरग्यांक दोतोन शिकोवंक जाय. हांगासर कांय मेळनात बूक आनी पुरा. कांय तरी आसा गी, बुक्स आसात गी, वा विडियोज आसात गी. म्हज्या भुरग्यांक दोतोन शिकोवंक जाय. कितें करचें? पळय मुखार भवन आनी भयणीनो, त्या भुरग्यांक क्रिस्ती शिक्षणांत दोतोर नेंत वाडोवचें तें त्या आवयची उर्बा.
आवयची उर्बा. कसले एक आदर्श पळया. आनी एक आवय ती कोडयाळ वा उडपी तेने वस्ती करन आसा. म्हाका सारकें खंय म्हूण कळीत ना, पूण कोडयाळ नाजाल्यार उडपी ह्या 2 जाग्यांनी एक कडेन. आनी ती म्हणटा, फादर म्हाका 2 भुरगीं आसात आनी व्हडल्यान याजक जायचें म्हणून हांवें चिंतलें, पूण तो ताच्या बापय भशेन मिलिटरीक वेता म्हणून सांगता. पूण आसूं दी, तेंय बरेंच म्हळें हांवें. पूण धाकटो आसा ताका म्हाका पाद्राप जायचें म्हूण बारीच आशा. सो ताणें पाद्राप जायचें जाल्यार हांवें कितें करचें फादर? तो आतां 4थेंत आसा. तो पाद्राप जायचें जाल्यार हांवें कितें करचें? कितें सांगचें ताका? कशें ताचे कडेन उलयचें? कसले संगती ताका हांवें सांगचे? कसले बूक वाचूंक दिवचे? पळय मुखार भोवन निबडिनो एक आवयचे उर्बा पळया. म्हाका बारीच बरें दिसलें हीं 2 गणितां आनी तुमचे लागीं सांगया म्हूण बगलें. पळय आमचे मदें नात म्हणून आसात, पूण बारीच उणी आसतली. पळय असल्या गणितांतल्यान आमी शिकोवंक जाय. आनी तेंच मोयचे म्हणटा, तुज्या भुरग्यांक तुवें शिकोवंक जाय, परत परत तुवें सांगूंक जाय. आमच्या धर्मा विशयंत, आमच्या संस्कृती विशयंत, आमच्या बायबला विशयंत, आमच्या देवा विशयंत आमी आमच्या भुरग्यांक शिकोवंक जाय. मुखार भोवन निबडिनो आमी तांकां सांगूंक जाय. पळय व्हरती एक अवखास मिसांत वचून आयिल्ले उपरांत, मिसाक वचून आयिल्ले उपरांत हांव ताचे लागीं उलयलो, हाचे लागीं उलयलो, ताका मेळ्ळो, तो तसो खंय अशें खंय मनशाकी घरा आयिल्ले उपरांत त्या दिसाचें वाचपाक घेया. त्या दिसाचो शर्माव घेया. शर्माव मोठो आसलो, शर्माव लांब आसलो म्हूण कोडी काडच्या की शर्मावार कितें सांगलें तें तुज्या जिवितांत कशें पाळयेत एक कुटाम जावन त्या हप्त्यांत. पळया कितल्या अपुर्बायेन देवाचें उतर आमच्या कुटुंबांत आमी जियोवं. हर एक दीस आमी बायबल वाचता, तुमी नियाळ आयकतात एक कुटाम जावन. हांवें सांगचें एक, पूण हांगासर सांगलेलें वा नियाळांत आयकल्लें वा बायबलांत वाचल्लें तुमी एक कुटाम जावन कशें पाळयेत. घोवान, बायलेन, भुरग्यांनी तुमी सांगाता कशें पाळयेत. तुमी उलोवंक जाय, चर्चे करूंक जाय. एक अपुर्बायेची रीत उडास दवरया. मुखार भोवन निबडिन आमकां आवय बापायंक, वडिलांक ही व्हरती जबाबदारी आसा. ओ म्हज्या इश्टनो, आयचें किर्तन देवाक आपणाचें बोळ करून, देवाक आपणाचें खडप करून, देवाक आपणाचें बुरूस करून करची एक विनंती. हांगासर सैनिकान वापरच्या वस्तूंचो उपयोग केला. दुसऱ्या चरणांत तोच म्हजें ढाल, म्हज्या स्वरक्षणेचें शिंग आनी म्हज्या भद्रतेचें कोटें. हे सकड मिलिटरी शब्द. कशें मिलिटरी मुखांतर आमकां रक्षण मेळटा की तशें थंयसर वापरच्यो संगती वापरून देव म्हजें भद्र कोटें, आसरो, ताचे थंय म्हाका आसा रक्षण म्हणचो एक बरवोसो भावार्थ हांगासर व्यक्त केला. तर देव असली भद्रते दितना, असलें रक्षण आमकां फावो करतना आमी ताका पाटीन दिव्येत जावनचो एक जबाब कितें म्हळ्यार अर्गां, स्तुती, होगळाप, वाखणणी. तर आतां किर्तनकारा संगता मेळून देवाची स्तुती करया. ताणें आमकां दिवच्या त्या भद्रते खातीर ताका आमी अर्गां दिवया.
श्लोक. सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करतां, तुंच म्हजें बळ. सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करतां, तुंच म्हजें बळ. हांव तुजो मोग करतां सर्वेस्परा, तुंच म्हजें बळ. सर्वेस्परस म्हजें कडाप, म्हजें बुरूस आनी म्हजो सडवंदार. सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करतां, तुंच म्हजें बळ. म्हजो देवूच हांवें आसरो सोदून वेचें कडाप. तोच म्हजें डाल, म्हज्या स्वरक्षणाचें शींग आनी म्हज्या भद्रतेचें कोटें. ताका जावं मान महिमा, कित्याक हांव तुका उलो मारिना फुडें म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो तो म्हाका निवारता. सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करतां, तुंच म्हजें बळ. सर्वेस्परस म्हजें कडाप, तो सदैव जावं. म्हाका तारण दितेल्या देवाक महिमा जावं. आपणे विंचलेल्या रायाक व्हड जैत तो दिता. आपणे माकलेल्या राजाक तीर मोगान सांबाळटा. सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करतां, तुंच म्हजें बळ. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. कोविड पिडेतावन कश्टांतल्यां पासत मागणें. मोगाळा बापा, तूं सासणातावन आमचो मोग करताय, आमकां सांबाळताय आनी सोलोवन व्हरताय. ह्या वर्त्या देण्या पासत आमी तुका अर्कां दितांव. आज सगळो संवसार आनी प्रत्येक जावन आमचो देश भारत कोरोना पिडे वरवीं कश्टाताना भावार्थान आनी भरवशान आमी तुजे सरशीं येतांव. तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमची पिडा शिडा आपणाचेर घेतली आनी आपल्या गाया वरवीं आमकां बरीं केलीं. आज संवसाराच्या चारांय कुशींनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यांचेर तुजी दयाळायेची दिश्ट घाल. तांकां बेगीनच गूण करून मोतीन आनी कुडीन तांकां घट कर. कोवीड पिडे वरवीं ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सकटांक सासणीक जिवीत लापय. कोवीड पिडेक वखद कशें वॅक्सीन सोदून काडूंक आमच्या विज्ञानांनी केल्ले प्रयत्न तुवें आशिर्वादीत केल्ले खातीर तुका आमी अर्कां दितांव. हें वॅक्सीन पिडे विरुद्ध झुजच्यांत यशस्वी जावं. दुबळो आनी ग्रेस म्हणलो तफावत नासता हें वॅक्सीन सुमेस्तांक फावो जावं म्हूण आमी तुजे लागीं मागतांव. कोवीड पिडेस्तांची जतन घेतल्या वैजांक, नर्सांक, वैद्यकीय सिबंदीक, स्वयंसेवकांक आनी कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं सोंसणीकायेन भर आनी भलायकेन सांबाळ. तांणी पिडेस्ताची मोगान जतन करूंक तांकां निस्वार्थी मनान जिंकर. ह्या कश्टांच्या काळार सरकारी आनी भलायके अधिकाऱ्यांनी लोकांच्या बऱ्याक पडटात तसले निर्धार घेवंक तांच्या मतीक उजवाड दी. हे संदिग्ध परिस्थितींत कुटुंबांतावन पयस आसच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक शाबीत राख. काम नासता दिसपट्टो ग्रास सोडूंक कश्टोवच्या आनी भुकेन आसच्या बावंडांक उदार मनाच्या मनशाचो आदार लाबून दी. हें आमी मागतांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा कश्टांतल्यांच्या बुसावणे पिडेन कश्टांतल्यांक तुजी बुसावण लापय. मोरये आमचे माये आनी पिडेस्तांचे भलायके पिडेन कश्टांतल्यांक सवकासाय दी. सांजुजे पिडेस्तांच्या भरवशा पिडेन कश्टांतल्यां पासत विनाती कर. आमेन. कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणतांव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान
कुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार 8 वर्सांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेसू मुखार दवरतांव. आमच्या त्या सावां पासोत मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये भोव दयाळी आंकवारी मरये. तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्ती सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर खण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देवपुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणें आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आम्हा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये, कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दितां. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलां देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें, सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्यांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतांव. तुज्या आनी तुजे हातीं आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. भोवन आनी भयणीनो,
आज जे कोण जन्म दिवस आचरण करतात तांचो सुमेस तांचो आम्ही उडास काढता प्रत्येक जावन सिस्टर इनेस मैसूरांतली कर्मेलीत भितरली माद्र, अल्विटा सुवारेस न्यूझीलंड तावन, जॉर्ज डिक्रूज देरेबायल मंगळूर तावन, जॉर्ज मार्टिस अंधेरी मुंबई तावन, ग्लेनोरा वास बंटवळ मंगळूर तावन, मेरी मेंडोन्सा पिलार उडुपी तावन तुमकां जल्मदिसाचे शुभाशय हॅपी बर्थडे म्हणटा देवाची आशीर्वादा तुमचेर हांव मागता. ते सांगता देवदीन ब्रदर जॉर्ज मेंडोन्सा कर्मेलीत आनी रफायल ब्रिट्टो शिरवा उडुपी हांकां सर्वेस पोर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस हांव मागता. पल्ल्या परत मेळया. मोग आसूं.